लाटंबारसे वाठारांत आशिल्ल्या फातराच्या खणीर तरणाटे न्हावपाक येतात, पूण ह्या उदकाचो सारको अदमास नासतना आनी पुराय नशेंत आशिल्ल्यान बुडून मरपाच्यो घडणुको घडटात। थळाव्यांनी आडयल्यार तांकांच शापोदा सांगता। मंगळारा हांगा तरणाट्यांचो एक पंगड न्हावपाक गेल्लो, उपरांत पुलिसांनी ताचेर कारवाय करून तांकां ताब्यांत घेतला। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। जे धबधबे आसा तशेंच ज्यो ओपन खाणी आसा, चिरे खाणी पयलींच्यो, तातूंत उदीकूय भरलेलें आसता आनी पावसाच्या दिसांनी मोठ्या प्रमाणात लोक जे भायले ट्युरिस्ट म्हणटात ते ह्या इंटरलँड अशे जे जागे आसा गांवांतले थंयसर येतात आनी मस्ती करतात, तशेंच वयल्यान उडक्यो मारतात आनी अशे प्रकार गोंयांत सगळीच कडेन घडटात। तातूंत खुबशे जीव गेल्ले आमकां कळ्ळा। आतां आमी सद्या जे आसा ते भटवाडी नानोडा हांगा, आनी हांगा एक चिरे खाण आसा, ती मातशी भितर जंगलान आसल्या कारणान मोठ्या प्रमाणात भुरगे हांगा येतात आनी सोरो पितात, तशेंच मस्ती करतात, वयल्यान उडक्यो मारतात। आनी फाटल्या वर्सा हांगा दोगांक ह्याच खणीन बुडून मरण आयिल्लें। तशेंच जे गव्हर्मेंट आसा तांच्यांनी पुलिसांनी हांगासर हें घातलेलें आसा बोर्ड, पूण ताचें पालन हे जे कोणूच करिनात। तशेंच स्थानीक जे पंच आसा तांचें बी हांगा लक्ष आसा, ते पाळोवळ हांगा येता आनी जे येतात तांकां धांवडपाचो प्रयत्न करतात, पूण ते तांचे कोणूच आयकपाक तयार ना अशें कळ्ळां। आतांच दिसला की हालींच आमी दाखयल्लें की हांगासर तेंच्यांनी येवचें न्हू अशी जी मागणी आसा, जी पंच मेंबर तशेंच बाकीच्यांनी केल्ली, थळावे लोक जे आसा तांच्यांनी आयज सकाळीं हांगासर एक 7-8 जाण पणजेच्या सायडीच्यान हांगासर आयिल्ले आनी जे न्हावपाचो प्रयत्न करताले तेन्ना स्थानीक पंचान तांकां आडायले आनी पुलिसांक फोन केलो। तेच्या उपरांत तांकां ताब्यान घेवन पुलिसांनी जो ओपी आसा दोडामार्गा वयली थंय व्हेले आनी तांकां सद्या सोडले आसतले। तांकां जेंकां वॉर्निंग दिल्ली आसा आनी आतां जे स्थानीक पंच आहा तेंच्यांनी म्हटलां की अशें पुलिसांनी हांगा वेळोवेळ हांगासर येवन गस्त घालपाक जाय, तेज्या उपरांत हांगा जें कितें घडटा तें कमी जातलें। पूण अशें घडना, कित्याक तर हांगासर सगळेच फावटी पंच मेंबर तशेंच पुलीस हांगा लक्ष दिवपाक शकना। ते भायले लोक आतां तेंच्यांनी समजपाक जाय, कित्याक बोर्ड घातलेले आसात, तशेंच आतां फेन्सिंगाचें काम हांगा जातलें। तेच्या उपरांत हांगा येवचें न्हू अशी मागणी पंच मेंबर तशेंच बाकीचे थळावे लोक आसा तांच्यांनी केल्लेली आसा। आयज हांगा आमी ज्या जाग्यार लोक बेकायदेशीरपणान न्हावपाक येता आनी हांगा बुडोवन मरता त्या जाग्यार आसा स्टोन क्वॉरी म्हणटा ते। आयज सकाळीं हांव जेन्ना 8:30 उठलो तेन्ना हांगा पळय जाल्यार एक 7-8 जाणांचो एक ग्रूप येयल्लो आसलो आनी ते हांगा वयरसून उडयो मारतलो। हांवें पुलिशेक कॉल करून आपयल्या आनी पुलिशेन तांकां डिटेन केल्या। 7 जाणांक पुलिशेन आउटपोस्टाचेर व्हेल्या, मे बी तांकां वॉर्निंग दिवन सोडले आसतले। हांव सरकारा कडेन मागणी करता की पुलीस आमी जेन्ना आपयता तेन्ना एक्शन घेताच, पण तांकां वॉर्निंग दिवन सोडून काय फायदो जावचो ना। तांकां एक तर थंय दिसभर तेंच्यांनी बसून दवरपाक जाय किंवा फायन्स दिवपाक जाय, नाजाल्यार हे लोक सुदारपाचे ना। आमी पंचायत म्हूण आमी आमचो लक्ष हांगा कायम आसता। अशे वेगवेगळे जागे आसा ज्या जाग्यार कॅनलांनी भुरगे न्हावन बुडटा, अशा वेगवेगळ्या जाग्यांचेर खणी आसा, खणींनी न्हाता आनी आमच्या गांवाच्या नांवाची घाण जाता अश्यो गजाली घडोवन। आयज जे भुरगे येयल्ले ते सांगताले ते प्रमाणे सांतिनेज, तालिगांव ते म्हणजे पणजे सायडीचे भुरगे आसले ते, आनी इतले तेंची उलोवपाची भाशा अशी आसली की आपय तुज्या गांवकारांक कोण आसा ते, अशा पद्दतीची तेंचें उलोवप आसता। तर आमकां तांकां सांगपाक सुद्दां येवपाक हांगा भंय दिसता, कित्याक तर ते एक तर आल्कोहोलीक सोरो पिवन आसता किंवा दुसरे ते चरस कितें म्हणटा ते तसले कितें घेवन आसता ते, आनी ते एडिक्टेड आसतात, एक कितेंय करपाक शकता, ते आमकां सुद्दां उखलून भितर उडोवपाक शकता। म्हूण आमकां हांगा येवपाक सुद्दां सांगपाक सुद्दां भंय दिसता तांकां। गोवा पुलिसान बोर्ड लायल्लो पळय, गोवा पुलिसान बोर्ड लायल्लो तो हो बोर्ड त्याच लोकांनी मोडून उडयला। थंय एंट्रन्साचेर एक बोर्ड आसा, तो बोर्ड आसून सुद्दां लोक हांगा येता। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समरिता खणगांवकार आनी मुझेफ शेख।